the classic design and performance with the Suzuki Access. Visit Auto K Suzuki Madgaon for more details. सगळ्यांक हांव अपील करूंक सोदता की तुमी घरांतले थोडे 4 तांदूळ तितून हे मिक्स करून आपल्या देवा कडेन दवरपाचे आनी केन्ना बीन अशें बऱ्या कामाक वयता तेन्ना ते यूज करपाचे आनी तशेंच 22 तारखेक आपल्या घरान 5 पणटे पेटोवपाचे, 2 आपल्या देवाच्या फुड्यान, 2 दाराचेर आनी 1 तुळशी कडेन दवरपाचे म्हणून. आनी सगळ्यांचे लायफान अशें रामाचे हितून सगळ्यांचे लायफान बरें सूख येवं अशीच आमची कामना आसा. सो हांव 100% येता ते असेंब्लीन आनी तसोच हांव सीएमा कडेन पर्सनली उलयतलो कित्याक बाबा जे येदे व्हडले आमचे स्वप्न आसले लोकांचे, जी जन्मभुमी, जी आमची श्रीरामची जन्मभुमी जी अयोध्या आसलेली, तेज्या लागून हे दर्शना भितर तोवूय एक तितलो स्थान जो अयोध्या आसा पळय तो इन्क्लूड करचो आनी तेज्या लागून सगळे गोंयच्या लोकांक हेजो लाभ मेळचो आनी ती यात्रा भितर देवदर्शन यात्रा भितर अयोध्या इन्क्लूड करचे. आनी म्हाका 100% फूल गॅरंटी आसा की ही अयोध्या आसा ती इन्क्लूड जातली तेज्या भितर ही आमचे देवदर्शन यात्रा भितर. मुरगांव बद्दल एक खूब बरो प्रतिसाद मेळ्ळा तुमकां, फाटल्यान आमी लोक पळयतात. कशें सांगूंक सोदता लोकांचो प्रतिसाद? तो लोकांचो मोग कित्याक लोकांक सगळ्यांक खबर आसा, कित्याक लोकांक जे श्रीराम बद्दल देवाच्या आमच्या बद्दल सगळ्यांक जो प्रेम आसा, जी आवड आसा, तेज्या लागून लोक आयज स्वता आपल्या स्वताच्या मर्जीन सगळे जाण हांगा येयलेले आसा आनी ते सगळे लोक मेन म्हणटा ते सगळे देवस्थान कमिटीक धन्यवाद म्हणटा, जी देवस्थानाची कमिटीचे सगळे लोक हांगा उपस्थित सगळे वेगळ्या वेगळ्या देवस्थानाचे. आनी हे आमी टोटल आमचो टार्गेट दवरलेलो आसा जे आमी स्टार्ट करता आयच्यान ते 15 जानेवारी पर्यंत आख्खी आमची कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी अक्षता दिवन कंप्लीट करतले. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा लोकांचो असोच सगळ्यांचो आमकां सपोर्ट मेळटलो आनी 22 तारखेक जो व्हडलो प्रोग्राम जातलो पळय तेन्ना सगळे जाण भितर सहभाग जातले. हेजे भितर म्हाका मातसो दुबाव दिसना आनी हेजे जर हे सगळे घडोवन हाडपाचो जर श्रेय कोणाक वयता जाल्यार फक्त आमच्या देशाचो प्रायम मिनिस्टर जो श्री नरेंद्र मोदीजी आसा, कित्याक तेणें फुडाकार घेवन नाजाल्यार आयज पर्यंत आमकां हे अयोध्याचें जें मंदीर आसा तें केन्नाच जावपाचें न्हू. आयज फक्त आमचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीक लागून ते आयज घडोवन येयलेलें आसा. सर खंय तरी हांगा एक गोंयान एक दाबोलीम एअरपोर्ट आसा आनी रिसंटली एक प्रायम मिनिस्टरान एक नवो एअरपोर्ट हांगा प्रमाणे जेन्ना राम मंदीर स्थापन जाता जी 22 जानेवारी तेज्या पयलीं थंयसर ऑलरेडी अयोध्याक एअरपोर्ट जाल्लो आसा. सो जो एअरपोर्ट ऑलरेडी थंय जाल्लो आसा हेजें कारण तुमकां कित्याक लागून जाल्लो आसा तुमच्या लोकांक सगळ्या देशाच्या लोकांक तेंच्यांनी थंय येवचें म्हणून. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा आमच्या देशाच्या प्रायम मिनिस्टराचेर. म्हाका दिसता एवरी स्टेटांसून ही डायरेक्ट फ्लायट अयोध्याक जातली. हेज्या भितर म्हाका मातसो दुबाव ना. हो प्रपोजल आमीय आमचे मुखेलमंत्रीक सांगतलो आनी मुखेलमंत्री म्हाका दिसता हे आमचे एविएशन मिनिस्टरा कडेन उलोवन म्हाका 100% म्हाका पूर्ण खात्री आसा की आमच्या दाबोली एअरपोर्टारसून डायरेक्ट अयोध्याक ही फ्लायट सुरू जातली, बेगीनच्या बेगीन सुरू जातली. हेच्या भितर म्हाका मातसो दुबाव दिसना. गोंयसूनच न्हू म्हाका दिसता आख्खे देशाक अयोध्या कनेक्ट जातलें कित्याक सगळ्या देशाच्या लोकांक मनानसून आसा कित्याक सगळ्यांक दिसता की तेंच्यांनी अयोध्याक वयचें. जे कोण फ्लायटीन वचूंक शकना ते आमची सीएमाची जी स्कीम आसा डॉक्टर प्रमोद सावंतची देवदर्शन तेज्या भितरचो लोकांक बेनिफीट मेळटलो. आनी फुडें जी आमची ट्रेनाचें जें कनेक्शन ना अयोध्याक लागून ते ट्रेनाचें कनेक्शन आमचे कडेन 2 हांगा ट्रेन चलता, एक कोकण रेल्वे, दुसरी सावथ वेस्टर्न रेल्वेज. सो ही 2 भाशेची ट्रेन आसा. दोगांचे भितर एक खंयची तरी आमकां थंयसर अयोध्याक कनेक्ट करून दिवपाचो हो प्रपोजल आमचे कडसून चीफ मिनिस्टरा कडेन वयतलो की आमच्या जिवनान हे आमकां राम मंदीर पळोवपाक मेळटलें. 550 वर्षाचो लढो, लाखांनी लोकांनी बलिदान दिलें आणि लाखांनी लोकांनी बलिदान दिवन आज ते साकार जाता. जावं ती कोर्टाची ऑर्डर, पण एक खंबीर आणि नेतृत्व म्हणजे नरेंद्रभाई मोदींचे नेतृत्व आसा. ह्या नेतृत्वा सकल हे अयोध्येन आज मंदिर प्राण प्रतिष्ठान 22 तारखे जाता. आम्ही सगळ्यांनी त्या दिसा गर्दी आसतली म्हणून न वयता प्रत्येक देवळान गोंयच्या वाठारांत ह्या सड्यावरच्या वाठारांत मुरगांवान आमी देवळांनी कार्यक्रम दवरला. आमदारांनी एक सुंदर कार्यक्रम आखला. ते स्वता अक्षता घेवन दारादारांनी वयतात. लाईव्ह फीड आसतली त्या दिसा. अनेक गायनाचे कार्यक्रम आसतले. आमच्या रवींद्र भवनान सुद्धा अखंड रामायणाचो सांजचो गायनाचो कार्यक्रम आसतलो. लाईव्ह फीड आसतली. हेका सगळ्या लोकांनी अखंड आशिर्वाद दिला. आमची मुरगांवची जनता सगळी आज आयिल्ली आसा.